नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. चिंबल हांगासरल्या प्रस्तावित युनिटी मॉल प्रकल्पाचे शेवटाक कितें जातलें हो प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो. शेवटाक तेजेर एक तोडगो आयलो. सरकाराक माघार घेवची पडली आनी सांगचें पडलें की युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हे दोनूय प्रकल्प आमी हांगाच्यान दुसरे कडेन व्हरता. सादारणपणे गेले म्हयनोभर चिंबलकारांचें आंदोलन हांगासर सुरू आसलें. तेंचें एकूच म्हणणें आसलें की आमकां हांगासर युनिटी मॉल नाका. असले प्रकल्प जे आसा पळय ते प्रकल्प आमची वनसंपदा आसूनी, जैवीक संपदा आसूनी, बायोडायवर्सिटी हें सगळें काबार करतले. म्हत्वाचें म्हणजे ह्या भागांतलें तयार तळें जें आसा तें तळें नश्ट जातलें. त्याच बरोबर जें आमचें जाणट्यांनी कितें जपोवन दवरलेलें, ज्यो जमनी, जी रानां ती सगळीं नश्ट जातलीं आनी तेजे गंभीर परिणाम आमच्या फुडल्या पिढयांक भोगचे पडटले हें ह्या आंदोलकांचें म्हणणें आसलें. आनी विशेश करून एसटी भाव ज्यांच्यांनी मोठें आंदोलन हांगासर उबारलें आनी ठाण मांडून रावले की हो प्रकल्प आमी हांगासर जावपाक दिवचे ना. आनी त्यातल्या त्यात विशेष करून ज्यांच्यांनी फुडारपण घेतलें ते म्हणजे बायोडायवर्सिटीचे अध्यक्ष बाब गोविंद शिरोडकर, त्याच बरोबर तांचे युवा लिडर बाब अजय खोलकर हांच्यांनी लीड घेवन ज्या पद्दतीन हें आंदोलन फुडें येलें तें पळयलें जाल्यार खरोखर ही गजाल कौतुकास्पद आसली. सरकारच्या विरोधान येदें व्हडलें आंदोलन उबारप आनी सरकाराक नमतें घेवपाक लावप हें इतकें सोंपें आसना. पण तांचो निर्धार आसलो, तांच्यान जो निश्चय केल्लो तो अशा पद्दतीचो आसलो की आमची बाजू बरोबर आसा, आमी खरें कितें तें घेवन फुडें येयल्ले आसा, आमी आमची जमनी, आमची रानां, आमचें उदक हें सगळें वाटोवपाक आमी फुडें येयल्ले आसा. आनी ही भुमिका घेवन ते गेले आनी शेवटाक अशी स्थिती जाली की सरकाराक माघार घेवची पडली. हाज्या पयलीं जो व्हिडिओ काडलेलो त्या व्हिडिओन आमी सांगलेलें की हो प्रकल्प हांगासर जावचो ना, हो प्रकल्प हांगासून वयतलो आनी ह्या लोकां समोर लढाय मारपाक किंवा हें आंदोलन जें आहा पळय तें मोडीत काडून हो प्रकल्प व्हरपाक सरकाराक जमचें ना. त्याच बरोबर ताची कारणांय आमी सांगलेलीं कित्याक जमचें ना तें. कारण जे लोक आंदोलन करता ते लोक बरेच चिवट आसा, ते लोक सहजपणान माघार घेवचे ना. त्याच बरोबर दुसरी गजाल म्हणजे हें इलेक्शन इयर आसा आनी सरकाराक ह्या आंदोलना बरोबर किंवा हे जे आंदोलक आसा तांच्या बरोबर टसल करप सरकाराक जमचें ना. ही कारणां आमी सांगलेलीं आनी आज नेमकें तेंच जालें. पण हाचेर जेन्ना आमी बारकायेन विचार करपाक वयता, आंदोलक आग्रही आसले की युनिटी मॉल जो आहा प्रकल्प हो हांगासून व्हरात तुमी म्हणून, हो आमकां नाका. दुसरे वटेनच्यान सरकारूय आग्रही आसलें की हो केंद्र सरकारचो प्रकल्प आसा आनी आमी तो हांगासर करतले. पूण शेवटाक सरकारान हाचेर बारकायेन विचार केलो, ही लढाय जमपाची ना म्हणून. आनी ज्या पद्दतीन लोक रस्त्यार येयल्ले आसा, ज्या पद्दतीन ह्या लोकांनी तयारी दवरलेली आसा आनी ज्या पद्दतीन चिंबलकार एग्रेसीव जाल्ले आसा तें पळयलें जाल्यार हें भविश्यान बरेंच मारक ठरूं शकता हें सरकाराक खबर आसलें. आनी ताका लागून अखेर टुरिजम डिपार्टमेंटान सांगलें लोकांचो विरोध आनी लोकांचे मागणे आयकून घेवन हो प्रकल्प आमी रद्द करता. पण एक 2-4 दीस जेन्ना हांगासर सर्वे चल्लो तेन्ना अशें वातावरण आसलें की सरकार सर्वे करतलो आनी हो प्रकल्प फुडें घेवन वयतलो. आनी आंदोलकां मदीं एक चिंता आसली की सर्वेचो रिपोर्ट कितें येतलो काय म्हणून. सर्वेक्षण जाल्याच्या नंतर अशें सांगलें गेलें की युनिटी मॉल आसा पळय तें इन्फ्लुएन्स झोना भितून येना, त्याच बरोबर वेटलँडानूय येना. त्यामुळे ह्या लोकांचो संशय बळावलो की सरकार हो प्रोजेक्ट घेवन फुडें वयतले काय कितें. पण ना, अचानकपणान सरकारान सांगलें की हो प्रोजेक्ट आमी हांगासून दुसरे कडेन व्हरता. ह्या प्रोजेक्टाचेर उलट सुलट बरीच चर्चा आसा. सरकारांतले मंत्री, आमदार, मुख्यमंत्री हे सांगतात की हो प्रोजेक्ट आसा पळय तो लोक कल्याणाक लागून हाडलेलो आसा, लोकांच्या हिताक लागून हाडलेलो आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी तो रद्द करूं शकना. इतकेंच न्ही तर कुडचडेचे आमदार बाब निलेश काब्राल हांच्यान सांगलें जर ह्या लोकांक तो नाका जाल्यार तो आपूण आपल्या भागान घेवन वयता म्हणून. पूण एकंदरीत खंयसरूच अशें नासलें की लोकांक नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून. आतां ह्या प्रोजेक्टांक लागून जें आंदोलन जालें तें आंदोलन आजुनूय फाटीं घेवंक ना. आंदोलकांचें म्हणणें आसा की फाल्यांचो 30 तारखेचो जें महाआंदोलन आसा तें आंदोलन जातलेंच जातलें. त्याच बरोबर गोंयभरांत ज्या ज्या जाग्यार प्रकल्प येतले आनी ज्या लोकांक गरज आसतली आमची त्या लोकांच्या फाटल्यान आमी उबे रावतले. ताज्या फुडें वचून एक भुमिका घेतली गेली आनी ती भुमिका व्यक्त करतना कितें सांगलें की आमी भारतीय जनता पार्टीचे किंवा सरकारचे ज्या पद्दतीची वाटचाल आसा किंवा सरकार जें करूंक सोदता पळय ताच्या विरोधान आमी वयतले हें थंय सांगलें गेलें. सदांच आमी एक म्हणटा की आंदोलनाक एक दिशा आसता. आंदोलन आसता ती सोशल कॉजाक लागून आसता, लोकांक लागून आसता, गोंयकारांक लागून आसता, गोंयच्या हिताक लागून आसता. पण जेन्ना जेन्ना आंदोलनांनी राजकारण घुसपाक लागता
किंवा राजकीय स्टेटमेंट जाता त्या टायमार त्या आंदोलनाकडे पळोवपाचो लोकांचो दृष्टिकोन बदलता. अशा प्रकारचे जेन्ना स्टेटमेंट जातात किंवा सांगलें वयता की आमी अमूक पक्षाचे म्हणून, त्या टायमार लोकांक थंय संशय येता. आनी मुख्यमंत्र्यान हेजेर स्टेटमेंट केल्लो आसा. ह्या आंदोलना फाटलो हेतू कितें आसा पळय तो बारकायेन पळोवपाची गरज आसा. पत्रकारांनी हें सोदून काडपाची गरज आसा. हो मार्मीक सल्लो ताणें दिल्लो आसा. आनी हें जेन्ना आमी दोनूय गोश्टी पडताळून पळयता पळय तेन्ना हे जे स्टेटमेंट आसा आंदोलकांचे ते राजकीय गोश्टींक आमंत्रण दितले काय कितें. आनी जेन्ना अशा प्रकारचो संशय गोंयकारांक येतलो पळय तेन्ना लोकांचो विश्वास ह्या आंदोलना वयलो उठ्ठलो. इतके दीस गोंयभरांतल्या लोकांनी ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिलो. गोंयांतले विविध भागांतसून लोकांनी येवन थंयसर तांच्या बरोबर बसले, मिडियाक तेंच्यांनी एड्रेस केले, सरकाराच्या विरोधान सूर काडलो. त्याच बरोबर गोंय वांटोवपाक लागून आमी ह्या लोकांक पाठिंबो दिता, ह्या लोकां बरोबर आसा हेंय सांगलें. त्याच बरोबर विरोधांतले अनेक राजकारणी असले पळय, अनेक राजकीय नेते ते येयले, तांच्यांनी पाठिंबो दिलो. पण हाज्या फुडें वचोन जर राजकीय दिशा दाखोवपाचो प्रयत्न जर जालो न्ही जाल्यार हें आंदोलन आसा पळय हें फुडें वचूं शकचें ना. गोंयभरांत आतां बोंडवल लेक आसा, ताच्या संदर्भानूय एक लोकांची भुमिका आसा. त्याच बरोबर अनेक मोठे प्रोजेक्ट येता, थंयसरूय लोकांची एक भुमिका आसा. जमनी वांटोवंक जाय, दोंगर वांटोवंक जाय, ताका लागून लोक भायर सरलेले आसा, वयता थंय थंय आंदोलनां सुरू आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गोश्ट हांगासर क्लियर जाता की लोक जागृत जाल्ले आसा, गोंय वांटोवपाक लागून लोक फुडें येयल्ले आसा. पण फुडलें वर्स आसा पळय तें इलेक्शनाचें वर्स आसा. आनी हाचेर दोळो दवरून जर कोण पोळी भाजूंक सोदता अशें जर दिसता न्ही जाल्यार लोक जो पाठिंबो दिता किंवा जो विश्वास दवरता पळय ताका तडो वयतलो. आनी हें जें आंदोलन आसा पळय तें खंय तरी स्वार्थाचें आंदोलन, राजकीय स्वरुपाचें आंदोलन असो एक तेजेर ठपको बसतलो, एक शिक्को बसतलो. आंदोलन इतक्या दीस बऱ्या पद्दतीन चल्लेलें. पण आज जेन्ना कांय गोश्टी मांडल्यो वयता आनी सांगले वयता थंय थंय आमी विरोध करतले म्हणून, ना, विरोध करूंक जाय. गोंयच्या विरोधांतल्या प्रत्येक प्रोजेक्टाक आमी विरोध करतले ही जर भुमिका आसा जाल्यार ती योग्य आसा. पण वयता थंय थंय प्रोजेक्टांक आमी विरोध करतले अशें जर म्हटलें जाल्यार तें चुकीचें ठरूं शकता. कारण डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट आसा पळय ते गोंयच्या उदरगतीचो कणो आसा, तो एक डेव्हलपमेंटाचो भाग आसा. जेन्ना विरोध करता पळय ताका कितें तरी एक ठोस कारण आसूंक जाय. तें कारण घेवन आमी फुडें वयतले. ही भुमिका जर आसात न्ही जाल्यार ती योग्य आसा. पूण खंय तरी ताका राजकीय वळण दिलें आनी सांगलें आमी सरकाराच्या विरोधान आसा म्हणून आमी आंदोलन करतले, ही जर भुमिका आसात न्ही जाल्यार ती निश्चितपणान चुकीची आसतली. गोंय वांटोवपाक लागून प्रत्येक मनीस आज सांगता की गोंय वांटोवंक जाय. गोंय काबार जाल्लें आसा, गोंयच्यो जमनी विकलेल्यो आसा, दोंगर काबार केल्लेले आसा, मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडटात. गोंयची क्षमता ना, त्या भागाची क्षमता ना हे प्रोजेक्ट सांबाळपाचे आनी तोलपाचे. त्या प्रोजेक्टांक विरोध करपाक लागल्यात लोक गोंय वांटोवपाक लागून भायर सरता. आनी ते एकूच उद्दिश्ट जर समोर दवरलें जाल्यार हेतू आसा पळय तो सफल जातलो आनी सार्थ ठरतलो. आज आंदोलन म्हयनोभर चल्लें, आनीकूय एक दोन दीस चलूं शकता. ताच्या नंतर कितें निर्णय जातलो हे चिमलकर ठरयतले. आंदोलन थंय चालू दवरूंक जाय की बंद करूंक जाय. फाल्यां सरकार म्हणटलें आमी प्रोजेक्ट बंद केला, आतां तुमी जायतें आंदोलन करात. आनी सरकारान जेन्ना प्रोजेक्ट बंद केलो तेज्या फुडें वचून जर आंदोलन जावंक लागलें जाल्यार ताका मागीर खंयचो अर्थ आसा. आतां एक मुद्दो हांगासर आसा, सरकारान ओरली सांगलेलें आसा. आंदोलकांचें म्हणणें आसा की आमकां लिखीत स्वरुपान जर ऑर्डर काडटा तशी परिपत्रक जर काडटा जाल्यार तें आमकां लिखीत स्वरुपान जाय हें तांचें म्हणणें आसा आनी तें रास्त आसा. आज एक बारकायेन आमी विचार करता, गोंय ज्या पद्दतीन फुडें वयता, सरकारची जी भुमिका आसा, सरकारांतले आमदार मंत्री हेंची जी भुमिका आसा ती पळयली जाल्यार निश्चितपणान ना म्हटल्यार 60 ते 70% ही भुमिका गोंयच्या दृश्टीन मारक आसा. आनी हें वयता थंय दिसून येवंक लागला. भुमिका एकूच आसा, सरकार आसूं न्ही, सरकारांतले मंत्री आसूं न्ही, सरकारांतले आमदार आसूं न्ही, भुमिका एकूच आसा, पार्टी आनी सत्ता. आमचो पक्ष आनी आमचें सरकार ही एकूच भुमिका आमकां वयता थंय थंय दिसून येता. आज आमी आनी एक बारकायेन गजाल पळयल्या, आवर्जून मुद्दाम सांगता. आनी सरकारांतल्या मंत्र्यांनी हें आयकूंक जाय. ज्या पद्दतीची भाशा मिडिया बरोबर उत्तर दिता आसतना वापरली वयता पळय ती भाशा चुकीची आसा. ही भाशा बदला, तुमी ही भाशा दवरूं नाकात. तुमी लोकप्रतिनिधी आसात. हो खंयचो प्रश्न विचारता, हें कित्याक विचारता, हें म्हाका सांगपाचें ना, हें हांव सांगचो ना, ही जी भुमिका आसा पळय ती चुकीची भुमिका आसा. दीर्घ काळ पत्रकारिता केल्याच्या नंतर हें हांव सांगता. अनेक सरकारां आमी पळयल्लीं आसा, अनेक मंत्री पळयल्ले आसा, अनेक मुख्यमंत्री पळयल्ले आसा, अनेक आमदार पळयल्या, अनेक खासदार पळयल्या, हें सगळें पळयल्लें आसा. फाल्यां जर मिडियान सांगलें तुका उत्तर दिवपाचें ना न्ही, दिवं नाका तूं उत्तर कशें घेवंक जाय पळय तें आमकां खबर आसा. आनी एक तत्व सांगता, नाक दामल्याच्या नंतर तोंड उगाडटा. आनी तें नाक खंय दामूंक जाय पळय तें मिडियाक खबर आसूंक जाय आनी तें खबर आसतलें अशें दिसता. म्हणून ती भुमिका खंय तरी बदलात दाखयता मातशी. सगळेच पत्रकार विरोधान ना
आणि सगळेच पत्रकार सरकाराक बरोबर विरोधकाचीच भुमिका बजयता अशातलोय भाग ना. त्यामुळे हो जो भाग आसा पळय हें खंय तरी थारोवंक जाय. आज प्रत्येकाचो आग्रह आसा पळय तो एकूच आसा, गोंय वांटोवंक जाय. सरकार जर गोंयाच्या बाबतींत जागृत आसा जाल्यार लोक आयज रस्त्यार येता कित्याक? लोक वयता थंय थंय आंदोलनां करता कित्याक? मंत्री, आमदार, मुख्यमंत्री हांच्या विरोधान सूर येता तो कित्याक लागून येता? एकदम टोकाची भुमिका लोक घेवपाक लागल्या की सरकार गोंय काबार करपाक उठला, सरकार जमनी काबार करपाक उठला, दोंगर काबार करपाक उठला. आनी TCPची भुमिका जर पळयली जाल्यार तें स्पश्ट जाता न्ही. हें दिसून येता न्ही. लाखो चौरस मिटर जमनी जेन्ना कन्वर्ट जाता पळय तेन्ना तेजो एकूच अर्थ आसा, विकलेल्यो जमनी काय गोंयकारांक परत मेळच्यो ना आनी त्यो जमनी काय परत एक्सपान्शन जावपाचें ना. एक विकल्याच्या नंतर नवी तयार जाता अशातलोय भाग ना. गोंयकारांची भुमिका आसा पळय ती योग्य आसा आनी त्या दृश्टीन विचार करूंक जाय. आमचो मुख्य मुद्दो आसलो तो चिंबलच्या आंदोलनाचो. चिंबलचें आंदोलन आज यशस्वी जालां असो एक संकेत पूर्ण गोंयभरान मेळिल्लो आसा. कारण सरकारान सांगलेलें आसा हे जे दोनी प्रकल्प आसा पळय ते आमी हांगासून हालयता आनी दुसरे कडेन व्हरता. आतां गोंयकार जागृत आसूंक जाय हें जाल्लेंच आसा. पण डेव्हलपमेंट आनी अतिक्रमण किंवा अतिरेक ह्यो दोन वेगवेगळ्यो गोश्टी आसा. सकारात्मक डेव्हलपमेंट जर आसा, लोकांक जाय तसलो डेव्हलपमेंट आसा, गोंयच्या उदरगतीचो आसा आनी समतोल राखणारो जर आसा तर हो डेव्हलपमेंट जावंक जाय. पण त्याच बरोबर दुसरे वटेनसून जर तो डेव्हलपमेंट गोंयांक म्हारग ठरता, गोंयचें पर्यावरण नश्ट करता, गोंयच्यो न्हंयो नश्ट करता, गोंयचे दोंगर नश्ट करता, गोंयची रानां मनां नश्ट करता, गोंयच्यो जमनी काबार करता जाल्यार तो डेव्हलपमेंट जावंक जायना. शेवटाक भुमिका एकूच आसा की लोकांनी सकारात्मक दृश्टीन आंदोलनां करची आनी सरकारान सकारात्मक दृश्टिकोन दवरून आपली भुमिका दवरची. चिंबलचें आंदोलन यशस्वी जालें आनी यशस्वी जालें ताका लागून कौतूक करता आसतनाच एक गोश्ट सांगन दिसता की तांच्यांनी योग्य पद्दतीची भुमिका घेतली. आनी ती भुमिका खंयची आसली? आमच्यो जमनी वांटोवंक जाय, आमचे तळें वांटोवंक जाय, आमचें उदक वांटोवंक जाय, आमची रानां वांटोवंक जाय आमकां. त्याच बरोबर तेज्या फुडें वचोन गोंय आमकां वांटोवंक जाय. हेका लागून तांच्यांनी भुमिका घेतली आनी ही भुमिका अभिनंदन आनी कौतुकाक पात्र आसा. पूण त्याच बरोबर ताच्या फुडें वचोन खंयच्याच गोश्टीचो अतिरेक जावंक जायना हाची काळजी आंदोलकांनी घेवपाची गरज आसा. आमी परत एकदां सांगता, आमी हाज्या पयलीं सांगलेलें हो प्रोजेक्ट हांगासर जावचो ना आनी ताची कारणां कितें आमी सांगलेलें. त्यामुळे सदांच एक गजाल आसा, गोंयान जेन्ना आमी सकारात्मक भुमिका घेवन वयतले, गोंयकार एकत्रीत रावतले, सरकाराच्या नाका त्या गोश्टींक आळाबंद घालपाक लागून प्रयत्न करतले, त्या टायमार निश्चितपणान गोंय वांटोवपाक आमी यशस्वी ठरतले. धन्यवाद.